आसा हो गौरव सुवाळो आसा। हांगासर हो मंडप जावच्या खातीर वेगवेगळ्या आमच्याच लोकांनी हे कार्य केल्लें आसा, सुयोग्य अशें कार्य केल्लें आसा। तेंचे खंय तरी पोचपावती आसची, आमच्या मनान तेंच्या बद्दल जी आत्मीयता आसा ही आसची। तशेंच आमच्या वाड्या वयले, आमच्या गांवांतले जे नामांकीत अशे व्यक्ती आसा त्या व्यक्तिमत्वाचोय गौरव जावचो। तांकां फुडें वचपाक जी उर्बी आसा ही उर्बी मेळची म्हणून हो गौरव सुवाळो आसा। व्यासपीठार हाजीर असलेले सगळे मान्यवर त्यांचे परत एकदा स्वागत करतात आणि कार्यक्रम फुडें व्हरतात। माझ्यापेक्षा बघायचा या आसनावर कितलेशेच शेकडो कोट्यांनी लोक असतात। माझ्यापेक्षा या बार्दी शर्यतीत आम्ही चितले जाल्यार कोट्यांनी दिवस आसा, माझे पतूच ना त्यांच्याकडे। हो विचार म्हाका वयर गेल्या उपरांत कळ्ळें स्थापन केल्या उपरांत, म्हणजे पैशांक महत्व ना, तुझ्या कर्मांक महत्व आसा। त्यामुळे कर्म आम्ही डायरेक्ट कर्म करू शकना। कसलें कितें करता ताका कर्म म्हणटात, वायट एकाच कर्म म्हणिनात। बरें करतात तेच कर्म, वायट करतात ते बी कर्म। पण जे कर्म करतलो जाल्यार आपले कितें बरें आसपाक जाय, ते विचार बरे आसपाक जाय, आपले सहयोगी बरे आसपाक जाय, आपले संस्कार बरे आसपाक जाय। तेन्नाच आमकां आमी सक्सेस म्हणटात, तेन्नाच आमकां यश मेळटा। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.